11 किती आसा घर घर सकलची घरां सगळी उदक येता आमकांच वयर चडना चडना हय ताका लागून उदक चडना तुमगेले म्हणून चडना म्हणून तेणी चडना न्हू म्हण विचारतो म्हाका प्रेशर आज वाडयता म्हणटा फाल्यां वाडयता म्हणटा आनी वाडयना एक दीस वाडयता मागीर 10 दीस बंद वाडयता कुडचड्यार फक्त तुमगेलेच घर उंच आसा बाकी कांयच ना दुसरें तेच गाडींच्यान इतलें वयर आसा मातीकड्यार इतलें वयर आसा इतली बिल्डिंगे आसा वयर चडटा आनी आमगे कितें चडना म्हणटा हांव आमगे कितें चड चडटी ना थंय आमगेली आतां कितें घरांक देवाची बी कामां आसतना उदकाक कितले त्रास जाता तुमकां आमकां खूब त्रास जाता उदकांक आमची घरां आसा ती चड वयर आसा म्हणटा म्हणून थंय प्रेशर येयना म्हणटा ती सद्या तेंच्यांनी लो प्रेशराचेर सोडला म्हणटा उदका बिल येना तुमकां बील येता एवरी मंथ येता तेन्ना कोण डिपार्टमेंट येता काय पंच येता तुमचो कोण येना ती बील कोण घेवन येता पळय ती येता आतां तुमकां रिजन सांगता ती पंचा सांग म्हण हें सारकें आसा अशी हय सांग आतां आमी भितर गेल्ली ऑफिसान तेन्ना तेंच्यांनी आमकां सांगलें तुमचे पंच आहा पळय तेंकां वचोन तुमी थंय कंप्लेन दिया हेजे पयलीं कंप्लेन दिली तुमी हय दिल्ली आसा आतां मुखारलो स्टेप कसो आसतलो जर उदक मेळना जाल्यार आतां पळोवया सगळीं कितें मेळोन कितें करपाचें तें आमदारा कडेन वचपाचें आतां कित्याक आमची ल्हान भुरगीं बीन आसतना आमकां दिसभर उदक जायत रांदपा सुद्दां आमकां उदक ना आतां हांगा 7-8 दीस जाले आमकां उदक ना एक दीस उदक येता परत 5 दीस उदक आसना आनी आयल्ल्या दिसा कितें विचारलें हांगा म्हणटा प्रेशर सांग्या वयल्यान कमी केला हेंच तांगेलें आयकुपाचें आमी आयकलां की पंचा ते सांग म्हणटा हें सारकें आसा पंचा सांग म्हणटा गजाल तर तांकां विचारपाचें आसा तो पंचान पायपलायन घातला आमकां काय पंच आमची बिलू भरतना किती रिजन सांगता ते उदक ना आमकां तेंच्यांनी रिजन काय सांगना ती रिजन म्हणटा ती प्रेशर कमी आहा म्हणटा सांग्या वयल्यान कितली तेप जाल तुमकां सो आतां आमकां कमीत कमी 1 म्हयनो मायन जातलो आमकां हें चालूच आसा पयली कंप्लेंट दिली बोवाळ मारतरी मागीर उदक येता एक दीस मागीर परत परत उदक वर्सां येना जाता उदकाक जे पिवपाचें उदक आसा तेजे खातीर इश्यू जाता आनी अनेक लोक जे आसात जेंकां उदका त्रास जाता अशे लोक PWDच्या डिविजन 1 किंवा सब डिविजन 20 हितून भितर वयता आनी जे कन्सर्न ऑफिसर आसा एक्झिक्युटीव इंजिनियर आसतलो किंवा सब हें आसा तेजे सकयल आसतलो हांकां विचारप हें काम चालूच आसा आनी जेन्ना जर उदकाची बिलां आमी एक दुसरी बाजू पळयली जेन्ना उदकाची बिलां जेन्ना भरना तेन्ना तातडीन तांकां डिस्कनेक्शन नोटीस वयता आनी डिस्कनेक्शन करता तांकां तेंचो प्रॉब्लेम समजून घेतना अशें डिपार्टमेंट आसा जें आयज तेजे हें करता तो आसा वॉटर हितूंतलो मिनिस्टर जो आसा सुभाष फळदेसाय हेजे कडेन तें आसा आनीक म्हाका दिसता सुभाष फळदेसाय हेजेर लक्ष घालपाक जाय जेन्ना अशी जेन्ना प्रॉब्लेम जाता आतां आमी पळयत जाल्यार कुडचडे मतदारसंघाच्या होडर वाठारांक भितर जवळ जवळ 11-12 घरांक गेले म्हयनेभर उदक मेळना आनी जेन्ना उदक सोडपी जो आसा ताका जर सांगलें जाल्यार 1-2 दीस उदक मेळटा परत हें करता आनी तो रिजन दिता की प्रेशर पावना आनी प्रेशरा लागून उदक तें पावना म्हणून पूण अशें पळयता आमी बिल्डिंगान जवळ जवळ 4-4 मजली बिल्डिंगांनी उदक पावता मारुतीगड सारकें उदक पावता गार्डनजेला कडेन उदक पावता हे तेच लोक सांगतात तेन्ना ह्या लोकांक कित्याक उदक मेळना काय हो कोण उदक सोडपी आसा तो काम सुकारूपणान करता हेजे सगळ्याचे अभ्यास करपाक जाय आनीक डिपार्टमेंटाचो मिनिस्टर जो आसा सुभाष फळदेसाय हेणें खरोखरच हितून लक्ष घालपाक जाय हांगा पयलीं आमकां ऑफिसर मेळ्ळे अभियंता मेळ्ळे मृणाली नायक जे आसा तेजे कडेन उलयले तेणी सांगलां की आपूण जाता तितून लक्ष घालतलो हे येतले एक आपूण सांगतले पूण लोकांचो इतलोच प्रॉब्लेम आसा जेन्ना सण आसता तेन्ना लोकांक उदक मेळना जेन्ना घरां कितें काम आसा बायल मनशां आपलें सकाळ फुडें काम करून जे आयदनां कितें बाकीचें रांदप आसा तें करून भायर येता पूण त्याच टायमार जर उदक मेळना जाल्यार हो प्रॉब्लेम जो आसा तो क्रिएट जायत वयता आनी ह्या प्रॉब्लेमाचें सोल्युशन हे डिपार्टमेंटान काडपाक जाय आनी आयज लोक जे आसा ते रागान येयल्ले हेजे पयलीं कंप्लेन जाल्ले आसा रागान येयल्ले आनी तेंच्यांनी आमकां उदक हें डेली मेळपाक जाय मागणी केला कारण उदक हें सगळ्यांक जाय कारण उदक नासतना खंयचीच कामां जायना हेंवूय तितलें डिपार्टमेंटाक कळपाक जाय आयज लोक येयले आसा परत आमी वोगी रावचे ना अशेंय लोकांनी सांगलां जो पर्यंत उदक जर कंटिन्यू मेळना तो आमी अशेंच परत ह्या डिपार्टमेंटाक येतले अशेंय तेंच्यांनी हांगा नमूद केल्लें आसा इन गुवाहाटी उदय देयकर कुलकर्णी.